जेजूक आमी सगळीं नमस्कार करुया. ताच्या पांय पडोन सगळें आमचें जिवीत ताचे स्वाधीन करीत रावया. ताका आमी अर्गां दिवया, कित्याक ताणें आमकां कालसून आतां पर्यंत राखलेलीं आसा, सांबाळलेलीं आसा आनी सगळीं ताच्यो करण्यो आमी आमच्या जिवितान अणभवलेल्यो आसात. कित्याक आमी ताका सगळगत आजीर जावन जियेताल्यो आनी जितले फावटी आमी ताका आजीर जावंक नासलेल्या ताणें आमकां राखल्या आनी सांबाळल्या. आर्गां, महिमा, वाखाणणी दिवया जेजूक आमच्या सुरवंडराक. वायटा विघ्नांतलीं ताणें आमकां निवारल्या. वायट करूंक संदी आसलेली तेन्ना आमचीं चिंतनां, भावना, चाल जेजूच्या स्वाधीन करून ताणें आमकां सुटका दिल्ली आसा. आनी दुसरीं जेन्ना पातकान बुडोन आमचे सुरशीं तांची कर्तुबां करीत आसलेलीं तेन्ना तांचे आमी जेजूचेर दवरून तातूंतल्या फासांतली देवान आमकां निवारल्या. तांच्या पातकांच्या खेळांत आमी भाग घेवंक ना, पूण जितले फावटी आमी पडल्या तितले फावटी आमी जेजूक उरलो मारलो. ताणें आमकां निवारलेलीं आसा. ताका आर्गां आनी महिमा दिवया. जीं कोण संकश्टांत आसात, पिडेंत आसात, दुलोब आसात, गरीब आसात, तितल्यांकूय आमी ह्या वेळार ताची सुरशीं हाडया. चड करून जीं दुयेंत आसात आनी हॉस्पिटलांनी आसात आनी कोणूच तांकां पळोवपाक पर्यंत ना, घरचीं ताचे भोंवतणी नान, कित्याक हे नेमा प्रमाणें तांकां पयस दवरलेलें आसा. हें एकसूरपण तांचें जेजू आमी तुजे सुरशीं हाडून तांकां आमी तुज्या ताब्यांत कोत्ता. घरांत पर्यंत जीं आजारी जावन जीं दुयेंसाक लागून पडलेलीं आसात तितल्यांकूय आमी तुजे सुरशीं हाडटा. जीं कोण आपलो जल्माचो दीस आयज संभ्रमतात वो तांच्या काजाराचो दीस तीं संभ्रमतात, वो मोटवाशी जिवितान ताणें तांचे भेटवणी केलेली आसा तो दीस तीं ताचो उगडास कोत्तात. तितल्यांकूय आमी तुजे सुरशीं हाडटा जेजू. ताणें आमकां मागणेची विनंती केलेली आसा. जेजू आमचेर सगळ्यांचेर तुजो आशिर्वाद पाठय, तुजो स्पर्श कर आनी ह्या आशिर्वादान आमकां तुज्या भर. Sacramentam traulolia mogacha
Raulolia Mokacha Jesu Ulpayamchi Karza Tuja Mogan Bogo Kami Tuka Sasna Cha Sasna Ulpayamchi Karza Tuja Mogan Bogo Kami Tuka Sasna Cha Sasna Moncha Soiban Hallelujah Devacha Puta Moncha Soiban Hallelujah Devacha Puta Musoyam ka tuja Jeuna mesa Zavcha kami kori Devachi borgi Bosoyam ka tuja Jeuna mesa Zavcha kami kori Devachi burgi Pritumiche Deolola Sorgicha Pritumiche Deolola Sorgicha Ostot bukelole Otme amche Vegi ubar sambal Gotaen tuje Ostot bukelole Otme amche Vegi ubar sambal Gotaen tuje Undya rupa Liplolya Sorgisha Liplolya Sorgisharaya Ancham Borvya Melna Slolya Khana Orku Ami Tuja Mogachi Kona Ancham Borvya Melna Slolya Khana Orku Ami Tuja Mogachi Kona
हांगा मनशामध्ये देवान ठिकाण केलां. जेजू, तूं आमचे बरोबर सदांच आसाय. तुजें सोबें आमी जियेता, भोंवता आनी आसा. पूण तूं आमचेय भितर जियेताय. आनी सगळें जें आमी ह्या संवसारांतलें अणभवता तितलें तुजें सोबें अणभवलें म्हणटच ताचो वालोर आमकां खरो कळटा. सर्वेस्पराच्या आंगणांत रिगून सर्वेस्पराच्या आंगणांत रिगूंक म्हजो आत्मो आवंडेता, ओत्रेकता. म्हजो आत्मो आवंडेता, ओत्रेकता. म्हजें काळीज आनी सगळें म्हजें आंग जिव्या देवाक आनंदांत उल्हासता. म्हजें काळीज आनी सगळें आंग म्हजें जिव्या देवाक आनंदान उल्हासता. तुज्या वेदींचेर दोलबारांच्या सर्वेस्परा, म्हज्या राजा आनी म्हज्या देवा, गिरबोज्यांक पर्यंत मेळटा बिराड आनी पाकोळ्यांक पिलां काडूंक आयतो आसा गुंटेर. तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले भागी. दीस रात ते तुजी वाखाणणी करीत आसात. आमचेर नदल घाल देवा, आमची राखण कर. तुवें मागलोल्याक बोलेपणांत सांबाळ. आनी खंयसरूय हजार दीस काडचे परस तुज्या आंगणांत एकूच दीस रावंक मेळ्ळ्यार अदीक व्हडलें भाग. पापयांच्या तोंबुनी बिराड घेवचे परस म्हज्या देवाच्या घराच्या उंबऱ्यार पांय दवरूनच हांव अदीक भागी.
save the world. Come to the water, there is a great supply. There is a river that never shall run dry. Lord Jesus, we thank you for the gift of this new day. We thank you, Lord, for all the graces that you have bestowed upon us. We thank you for all that you have done for us. As we gather before you, Lord, we place all our worries, our thoughts, anxieties, our feelings of joys and sorrows before you. Today, Lord, you invite us to cleanse and prepare our hearts to receive you. Just as you drove out all the money changers and the vendors from the temple, you cleaned the temple and purified it. Similarly, you invite each and every one of us to purify our hearts, to take out what is not necessary, to remove all that which holds us back, all that which takes us away from you. In the first reading from the prophet Isaiah, we are told that we need to maintain justice, do what is right, and then we will receive the graces and salvation. And it is indeed to do right, Lord, that we need your grace, that we need to clear our hearts, we need to clear the clutter that is there. And as we spend these moments before you, Lord, we ask you for the strength to clear our hearts, to purify our thoughts and our minds. Lord, we continue to pray for the victims of the COVID-19 pandemic. We pray for the doctors, the medical staff, and all those who are working day and night in the hospitals. We pray for those in charge of administering the vaccines, that they may be able to do the right job and keep in mind the common good. We also pray for the citizens, that they may be able to abide by the rules and be patient during these trying times. We also pray for those who celebrate their birthdays today, those who celebrate their anniversaries. We ask you, Lord, to bless each and every one who at this very moment is participating in this adoration. Though it may not be possible
to be physically present. The love of Christ has brought us together on various platforms. We continue to pray for also those who are answering the exams and those preparing for their job interviews. We pray to the Lord that all their hard work may bear fruit. We also pray for peace in the world, peace among nations, among religions, among people, in the neighborhood, and most importantly, peace within our family and within ourselves. We ask you, Lord, to guide us and protect us at every step of the way. We ask you, Lord, to give us the graces so that today, as we go along, we may bear true witness to your name, that whatever we do today, that we may be able to share with others the mercy, love, compassion and joy that we have received from you. We ask you, Lord, to give us the grace so that we can receive you in our hearts. And in doing so, we can then be a light to others around us. And therefore, Lord, in these few moments, we place all these prayers before you. सुमी म्हणटा म्हज्या घरांत जो कोण मागता ताका सदांच मेळटा, सोदता ताका गावता, दारार मागता ताका दार उगडटा. वय जेजू, आमी तुजे सुरशी येवन किरकोळ मनशां आमी, आमच्यान फकत तुजे कडेन मागूंक जाता आनी तुज्यान आमकां तें दिवंक जाता. वय जेजू, तुवें आमकां कितलेंच शें दिलेलें आसाय. तुजो मोग आनी तुजी कृपा हाचे परस आमकां आनी दुसरें कांय नाका. बाकीचें सगळें सोडटा, पूण तुजो मोग आनी तुजें आसप हातूनच आमचें जिवीत आमी फुडलें आनी आतांचें सादतलें. हांव तुजो आशिर्वाद आमचेर पाठय आनी आमकां पेकोवणी दी.
आमचें जिवीत पोत्तून तुजें सवें तुज्या एकवटांत सारूंक इतलेंच आमचें आवडे. संस्काराक इतल्या व्हरता साश्टांगी नोमान कोता सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवा नवो दोता सैमाचे विशय आमचे घुस्पटात गुठा मुखार थिरवाडो आमचो मावळ सोय मोरते विशय दिना प्रितीच्या बापाक आमच्या चैती बोन पुताक ताच्या मुरगोटून काळजान तोडा वंदुया वाखाणुया उपसोल्या ताचे मोदलो मोगाच्या पवित्रात्म्या संस्कार को खालते पोणा मान दिवया सासना सासना आमेन. तुवें तांकां सर्गीचो उणो दिलोय सगल्या सावडाचो उंडो मागुया. देवा एका जपाच्या संस्कारांत तुवें आमकां तुज्या कोश्ट मरणाचो उगडास करून दवरला. तो तुज्या मास रोगताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां बगूंक फाव कर. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. Mogałacecu, Mogałacecu, Dimakalis, Dimakalis, Tuja kalza sarke. Mogałacecu, Mogałacecu, Dimakalis, Dimakalis, Tuja kalza sarke.